रेगना आयज तुमी हांगासर पांयान दिली पांयांच्या लोकांक सपोर्ट करपाक तर जें पळय चिंबलच्या बायलांनी जें केलें तें आयज गोंयभर गाजता आनी तुमकां सगळे कडेन वयता तिंगा मान मेवता तो तुका जेन्ना अशें मान मेवता तुमच्या बायलांक जो मान मेवता तुका कशें दिसता? खूब गर्व दिसता कित्याक पयलीं आमचो जो चिंबला गांव आसलेलो तो म्हणजे लोकांक खबरूच नासलें की थंयसर एसटी म्हणजे जो मूळ गोंयकार थंय कोण तरी आसा म्हणून चिंबलकार जेन्ना हो युनिटी म्हणजे युनिटी मॉलाचो प्रोजेक्ट येयलो पळय सो तेन्ना लोकांक कळ्ळें की थंयसर कोण तरी गोंयचो लोक आसा. लोकांक कशें दिसतालें की फकत थंय इंदिरा नगरचोच म्हणजे जे मायग्रंट्स येवन थंय रावल्ले आसा सो लोकांक दिसतालें की तेच मायग्रंट सो आमी सुद्दां खंयी गेलीं चिंबलाची म्हटलें जाल्यार लोक अशें म्हणटाले आरे तुमी चिंबलाचे तुमी खंय इंदिरा नगरान रावता अशें म्हणटाले. पूण आयज अशें इतलें प्रावड फील जाता कित्याक आमी जे मूळ गोंयकार आसा तेंच्यांनी एक थंयसर युनिटी दाखोवन जो युनिटी मॉल्स आसा पळय तो स्क्रॅप करून दाखयल्लो आसा आनी खंय वयता थंयसर आयज आमकां म्हटल्यार एक व्हडल्या नजरेन लोक पळयता. तर आतां हांगासर आमी पळयलें सांवड्ड्या जे तुमी फुगड्यो घालतालीं जेन्ना युनिटी मॉलाचें तुमचें एजिटेशन चालू आसलेलें आतां थिंगा मिराबागचो जो बंदारो आहा तेका लागून एजिटेशन चालू आहा तो तीं कांतरां म्हणपाक लागल्या म्हणजे तेणी एक तुमची एक स्टायल जी हें केलें फुडें व्हरपाक केलें तेन्ना तुमी कशें कितें पळयता? आमच्या म्हणल्यार एक उमेदीची गजाल दिसता कित्याक आमचो जो प्रोटेस्ट कसो चलतालो आयज तोच आमचो प्रोटेस्ट म्हणजे आमच्या प्रोटेस्टाच्या वयरसून लोक आपलो प्रोटेस्ट चालू दवरता म्हणजे तांकां एक खंय तरी दिसता की सरकार आयकना कित्याक आमी फुगड्यांनी सरकाराक आयकोन दाखयल्लें आसा सो तांकांय खंय तरी एक उमेद दिसता आसतली की आमच्याय फुगड्यांनी ते आयकतले काय सो त्या खातीर तेवूय बीन फुगडे म्हणटा आसतले. तर जेन्ना 2027 येता आतां वयता थंयसर आमी पळयलां सगळे कडेन लोकांक त्रासान घालता हो सरकार जेन्ना 2027 हें एसेंब्ली इलेक्शन जातलें तेन्ना गोंयकारांक तुजो हें कितें संदेश कितें? म्हाका गोंयकारांक एकूच सांगपाचें आसा जे पळय ते गांधीजीची नोट दिता ते नोटीक पळोवन तुमी वोट मारनाका कित्याक हे एवरी टायम जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना हे कोण ना कोण सांगत आसता जे ते पयशे दिता. आयज काल एक तुवें सांगलें की सावड्ड्याच्याच सांगचें म्हटल्यार एक एग्जाम्पल एक ते बायलेन थंयसर बायट दिल्लो की आयज काल जनवरांक सुद्दां व्हॅल्यू आसा पूण मनशांक व्हॅल्यू ना म्हणून. सो हे तर जेन्ना 27 इलेक्शन येतलें पळय हे आतां लोकांक कळपाक जाय कित्याक हे जे BJP सरकार आसा हे सामकेंच गोंयकारांक खावपाक उठलेले आसा. जे तुमी जे ते गांधीजी दिता पळय गांधीजीची नोट दिता पळय ते नोटीक पळोवन वोट मारपाचो न्हू कित्याक ते सत्तेचे कोण बरो मनीस रावतलो उबो इलेक्शनाक तेका तुमी वोट करून हाडचो आनी तेका जशें की आमचे MLA आहा विरेश बोरकर बाब सो तेका म्हणजे ह्या ज्यो सांत आंद्रेच्या लोकांनी कशें दाखयल्लें आसा की आमी 1 रुपया घेयना आसतना ते MLAक एसेंब्लीन पावोवन आयज तो गोंयभरचो इशू मांडटा. तशेंच तुमी बाकीच्या गांवचे जे MLA कोण जातले तांकां तुमी पयशे घेयनासतना वोट मारून तेका एसेंब्लीन पावोवपाचे. देव बरें करूं.